तुम्ही कितलेशेच टुर्नामेंट पयला आसतले। टुर्नामेंटाक सदांच जे प्रायज आसता ते कॅशान आसता ना जाल्यार कसलीय गाडी आसता। पूण काल 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान सांग्या केपे कुरचडे हांगा रावपी लेबर लोकांनी एक फुटबॉल टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो आनी मुख्य म्हळ्यार तुम्ही चकित जातले। ह्या टुर्नामेंटाचे पयले बक्षीस आसलेले ते म्हळ्यार 3 बोकडे आनी दुसरे 1 बोकडो। हे एक वेगळो टुर्नामेंट जावन आसा अशे थंय रावपी लोकांनी म्हणला। एकदम ते बरें दिसता की आतां पोरुच्यांत सुद्दां हांगा ते फुटबॉल खेळटा, तितून लाड टिमी कितली आसता आनी ते वर्सां वर्स मेन तिंगे इम्पोर्टंट दिसता की तुमचे पयशे आसना। आमी टुर्नामेंट दवरता ते पयशे आसता, पूण ते बोकडे दवरता। रनर्साक 1 बोकडो मेळटा आनी विनराक तांकां 3 बोकडे मेळटा। आनी आमचे उगेचे सगळे आमचे भावाचे उगयता तांकां हो एक सामको ग्रावंड फ्री दिता उग्याचे भाव। 15 अगस्त के अवसर पर हम लोग इधर खेलने को आता है, तो 8-10 टीम ऐसा आता है, तो इधर कम से कम 500,000 ऐसा आता है। भायले स्टेटीचे लोक जे लोक आसा ते गोंयांत रावता, जे लेबर क्लासाचे लोक आसा हांगा ते काम करपी आसा, तेंचो आयज हांगा टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान तेणी। आनी गेल्ले वर्साक केल्लो तेणी हो सेम टायपचो टुर्नामेंट। आनी मेन मुख्य म्हणल्यार जे प्रायज पयले जाल्यार तुमी शॉक जातले, कारण हांगा जे फस्ट प्रायज दवरले आसा ते खंय तरी फस्ट कोण जिखता ते 3 बोकडे आनी तशेंच कोण दुसरे नंबरार येता तेका 1 बोकडो अशें हांगा प्रायज दवरले आसा। आनी खंय तरी पळोवपाक गेल्यार कसले टुर्नामेंटाक तर कॅश प्रायज आसता नाल्यार कितें तरी वेहिकल आसता, पूण हांगा ते हेंचे हें जे प्रायज दवरपाची सिस्टम जी आसा ते 1 बोकड्याचे आसा, जनावर आसा। आनी पळोवपाक गेले जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान तेंचेच लोक आसा हांगा, सगळे 500 ते 1,000 भितर लोक आसा हांगा। आनी तशेंच तेंची फॅमिली तेंकां जेवणाची अरेंजमेंट आसा जावं या तेंकां उदकाची सोय जी आसा सगळें तेंचे भितरूच केल्ली आसा। आनी मुख्य म्हणल्यार जे हांगा लोक येयल्ले आसात तेंची फॅमिली सकट येयल्ले आसात आनी हे गेमीचे ते मजा घेतात।